बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्रात्म्याचे नावे. आमेन. आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आणि पवित्रात्म्यातही वो आमचो एकवट सदांच तुमचे सव्वे आसो. तुमचे सवय आसो. मोगाचे न्हू, आज हांगासर तुका आनी म्हाका आमकां कोणे एकवट आयला. कोणाच्या नांवान हांगासर आमी सांगता मेळ्ळ्या. देवाचे उतार सांगता, खंयसर दोग या तेग म्हज्या नांवान सांगता मेळटा, थंयसर हांव आसा तांचे मोदेगात. हांगासर आमी सांगता मेळ्ळ्या जेजूच्या नांवान, न्हय धर्माच्या नांवान, न्हय खंयच्या संस्थाच्या नांवान, न्हय खंयच्या व्यक्तीच्या नांवान. आनी खंयसर जेजू आसा थंयसर जें कितें जेजून सांगलां तें आसा. जेजून म्हळ्यार हांवूच उजवाड वय मू, तर खंयसर जेजू आसा थंयसर उजवाड आसा. जेजून सांगलां हांवूच जिवीत म्हणून वय मू, खंयसर जेजू आसा थंयसर जिवीत आसा. जेजून म्हळ्यार हांवूच तो बापाचो मोग म्हणून, खंयसर जेजू आसा थंयसर खरो मोग आसा. देखून आज हांव संतोष पावता तुमकां सांगता घेवन, जेजूच्या नांवान ह्या कुटुंबांत, दैवीक कुटुंबांत हो संतोष वांटून घेवंक, हो मोग वांटून घेवंक, ही कृपा वांटून घेवंक, ही जिवीत वांटून घेवंक, आनी वो म्हाका देवान दिलो उजवाड तुमचे सगळें वांटून घेवंक. मात्र न्ही, जेजू मुखांत बापान बसयलेलो तो पवित्र आत्मो आमकां देणे जावन सगळ्यांक मेळ्ळा, तर तसो पवित्र आत्मा आमकां एकवट येता देवाची भुरगीं जावन. देखून हे कुटुंब जावन आमी सांगता मेळ्ळ्या, जेजूच्या नांवान आमी सांगता मेळ्ळ्या, देवा बापाची भुरगीं जावन आमी सांगता मेळ्ळ्या, वो एकवट वाडो आनी सडो, वो मोग आमचे तें आसलो वाडो आनी सडो, आनी त्या वरी एकामेकाचो मोग करूंक आमकां आनीक चड आनी चड आदार आनी कृपा लाभो म्हणून ह्या पवित्र बलिदाना वेळार आमी मागया. आनी जर तर आमी चुकल्या तो मोग आपणावंक, तो मोग हेरां सगळें वांटून घेवंक देवा लागचें आनी एकामेका लागचें मोगसाने मागया आनी म्हणया, हांव पातकी सर्पदरा देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव हांव सारून सांगता. मनान चिंतून, तोंडांत उसारून, वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पथकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासून सदांच आमकां मरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सरस्प्रा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर पदवेदार देव आमची काकळूत करून सर आमची पथकां बगसून आमकां ससण्याच्या जिविता पाव. Hallelujah, amen.
प्रार्थुया. बापा पुता आनी पवित्र आत्म्या तुमकां जावं महिमा आतां आनी सदां सर्वदा. वय बापा तुज्या बद्दल जेजू क्रिस्ता मुखान तुवें बसयलेलो तो पवित्र आत्मा आमकां तुवें धेण्यान जावन दिलाय आनी तो पवित्र आत्मा आमच्या थंय येतस आनी बिडार करतस. आमी तुका आनी पुताक आनी तुज्या त्या सर्गीच्या राजाक महिमा दिवंक तुवें आमकां विंचलाय. तर आमच्या शब्दांनी करण्यांनी आनी आमच्या जिविता मुखांतर तुका महिमा दिवंक तसो पवित्र आत्मा आमच्या थंय हर एकल्या थंय येवन बिडार करूं म्हणून तुज्या पुता जेजूचे नामे आमी मागता, जो जियेत आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससना. आमेन. धर्मदूतांची कृत्यां पुस्तकांतलें वाचप. अवस्वर 2 ओळ 1-11. पेंतेकोस्ताच्या परबेचो दीस आयलो आसता ते समेस्त एक सुवातेर संगता मेळोन आसले. ते द्वा एकाच सणे कठीण जड वारें आयिल्ल्या बरी मळबारतावन एक आवाज आयलो आनी ते बसून आसलेल्या त्या घरांत भरलो. तोवळ तांकां दिसल्यो उज्या सारक्यो जिबो. त्यो विंगड विंगड जावन तांचे मदल्या हर एकल्याचेर वचून रावल्यो. ते समेस्त पवित्र आत्म्यान भरले आनी त्या आत्म्यान तांकां दिल्ले वाच्या सक्ते प्रमाणे परकी भासांनी ते उलोवंक लागले. संवसारांतल्या हर एक गांवचे भक्तिवंत जुदेव त्या वेळार जेरुसलेमाक आयिल्ले थंय आसले. हो आवाज आयकून लोकांचो व्हड एक जमो एकठांय जालो आनी तांणी उलयलेले हर एकल्याक आपापले भाशेन आयकतले देखून लोक सकट तटक जालो. ते शर्मेले आनी विस्मीत जावन म्हणाले, पळया, हे उलयतात ते समेस्त गालिलेयागार न्हयवे? तर आमच्या मदल्या हर एकल्याक ते उलयतात ते आमच्या माय भाशेन आयकता ते कशें? आमी हांगा सावन पार्थियांतले, मेदियांतले, येलामांतले, मेसोपोटेमियांतले, जुदेयांतले आनी काप्पादोसियांतले, पोंतुसांतले आनी आसियांतले, फ्रिजियांतले आनी पंपिलियांतले, इजिप्तांतले आनी सिरेन भोंवतीच्या लिबियांतले आनी थोडे रोमातावन सयत आयलेले. जुदेव आनी जुदेव धर्माक आयले वर्स मेळिल्ले, क्रेतांतले आनी अरबिस्तानांतले सयत. तरी देवाच्या विचित्र कृत्या विशांत ते सांगतात ते आमी आमचे माय भाशेन आयकता. देवाचें उतार हें. देवाचे उडोवकार. सांत पावलून रोमाकारांक बरयल्ल्या पत्रांतलें वाचप. अवस्वर 8 ओळ 8-17. ह्या पसत रक्तामासा खाल जातात 3 देवाक मानवानांत. देवाचो पवित्र आत्मो तुमचे थंय जियेता वय जाल्यार तुमी रक्तामासाचे अपेक्षे प्रमाणे न्हय, बगार पवित्र आत्म्याचे कुशे प्रमाणे जियेतात. आनी जाचे थंय क्रिस्ताचो आत्मो ना तो क्रिस्ताचो न्हय. आनी क्रिस्त तुमचे थंय जियेता वय जाल्यार तुमची कूड पातका निमती मेल्या तरी देवा थंय तुमी नितीवंतपण जोडलां देखून आत्मोस तुमकां जीव दिवपी सकत जाता. तितलेंच न्हय,
जेजूक मेल्ल्यांतलो उठयलेल्या देवाचो आत्मो तुमचे थंय जियेता वय जाल्यार जेजू क्रिस्ताक मेल्ल्यांतलो उठयलेलो देव त्याच आत्म्या उदेशी तुमच्यो विनाशी कुडी नव्या जिवान भरतलो. तर भावानो, आमी ऋणी पूण रक्तमासाचे अपेक्षेक सरी जाल्ल्या जिवनाचे ऋणी न्हय. कित्याक रक्तमासा प्रमाणे जियेशात जाल्यार तुमी मरतल्यात. पूण आत्म्या वरवीं तुमच्या रक्तमासाच्या खोट्या करण्यांचो नाश करशात जाल्यार तुमी जियेतल्यात. जांकां देवाचो आत्मो चलोवन व्हरता तीं देवाचीं भुरगीं. कित्याक तुमकां मेळ्ळलो आत्मो तुमच्या आदल्या गुलामपणाच्या भियाबरीत जिवनाक तुमकां व्हरून पावयना, बगार तो तुमकां देवाचीं भुरगीं करता आनी आपल्या बळान देवाक अब्बा म्हणजे बापा म्हणून आमी उलो मारीशें करता. देवाचो हो आत्मो आमी देवाचीं भुरगीं म्हूण आमच्या आत्म्याक रुजवात दिता. आमी देवाचीं भुरगीं जाल्यार ताच्या दायजाचे वारीसदारी वय. तितलेंच न्हय, क्रिस्ताचोवें देवाच्या दायजाचे 6 वारीसदार आमी. कित्याक जर क्रिस्ताच्या कश्टांत आमी वांटेली जाता तर ताचे महिमेचेय आमी वांटेली जावंक पावतल्या. देवाचें उतार हें. देवाचे ओडुका. हालेलुया सर्वेस बोरा जय जय जय. हालेलुया सर्वेस बोरा जय जय जय. हालेलुया सर्वेस बोरा जय जय जय. सर्वेस बोरा जय जय जय. तुझ सर्वांना हांव भक्तीने येता. तुझी जर नियमा उर्बेन हांव करता. तुझे सरोपदेश हांव ते पातेता. सोम्यात सोमो करता. हालेलुया सर्वेस बोरा जय जय जय. हालेलुया सर्वेस बोरा जय जय जय. हालेलुया सर्वेस बोरा जय जय जय. सर्वेस बोरा जय जय जय. सर्वेस्पोर तुमचे सव्वे आसो. तुमचे सवे आसो. सांजो हांव प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभवार्त. महिमा तुका सोम्या. जुआंचो शुभ वर्तमान आवासवर 14 वळ 15 तावन 17 आनी 23 तावन 20 आनी 6 पर्यंत. John's Gospel chapter 14 verses 15 to 17, 23 to 26. तुमी म्हजो मोग करता जाल्यार म्हजे उपादेश पाळटल्यात. तवळ हांव बापा लागीं मागतलो, तो तुमकां एक मजतदार दितलो आनी हो तुमचे सवें सदां खाळ रावतलो. तोच तो सताचो आत्मो. संवसार ताका घेवंक सकाना, कित्याक संवसार ताका पळयना, ताका वळखायना. पूण तुमी ताका वळखातात, कित्याक तुमचे सांगता आनी तुमचे थंय तो रावता. जेजून ताका जाप दिवन म्हळें, जो कोण म्हजो मोग करता तो म्हजें उतार पाळटा. तवळ म्हजो बाप ताचो मोग करता आनी आमी दोगी ताचेशी येवन ताचे थंय वस्ती करतल्या. म्हजो मोग करिना तो म्हजें उतार पाळिना. तुमी आयकता तें उतार म्हजें न्हय, बगार म्हाका पाठयल्ल्या त्या बापाचें. तुमचे सांगत आसतनाच हें सगळें हांवें तुमकां सांगलां. पूण म्हजे नांवी बापूच तुमकां एक मजतदार पाठयतलो.
तो पवित्र आत्मा तुमकां सगळें शिकयतलो आनी हांवें तुमकां सांगलां तें सगळें तुमच्या उगडासाक हाडटलो. देवाचें उतर हें वखणी तुका क्रिस्ता. जेजू थंय म्हज्या मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो, हर एका शुक्रारा ट्रिनिटी घरांत आमी सकाळीं 9 तावन 1 वर पर्यंत सांगता मेळटा. जेजू घरगां दिवंक आनी आमच्या गरजांक ताका उलो मारूंक आनी जेजूक साक्ष दिवंक आनी जेच्या उतरां मुखांत आमी जोडिल्लें तें जिवीत एकामेका सयत वांटून घेवंक. आनी कालच्या दिसाय आमी एक 60 जाणां सांगता मेळ्ळ्या आनी 1 वर भर जेजूक अर्गां दिल्ल्या उपरांत भरती 1 वर आमी गजाली केल्यो. गजाली संवसाराच्यो न्हय, गजाली कुटुंबाच्यो न्हय, क्रिस्ताचो म्हजें जिवीत कशें कितें म्हणल्या विशयांत गजाली. हांव कितें जावन आसलो, आज क्रिस्तान म्हाका कितें केलां म्हणल्यो गजाली. आनी असल्यो गजाली उलयतना तुमच्या मदेगात बसून आसा ती आमची एलन बाय, ती उबे रावन म्हणाली पयले फावटी तिका कळ्ळें खंय, ते 7 वर्सां उपरांत तिका कळ्ळें खंय, सत तिका समजालें खंय, देव म्हजे थंय येवन बिडार करता म्हणून, देव आमचे थंय हर एकल्या थंय जियेता म्हणून तिका देवाचे उतार आयकून हें सत कळीत जालें म्हणाली. ताज्या पयलें तिका काजार जालां, जाय ती भुरगीं जल्माल्यांत, कुटुंबाची तशेंच गोवाची आनी भुरग्यांची ती साखरी करनासली, पूण तिका हें सत ती नेना आसली. दैवीक रितीर मंदिरांत हांवें सोलोन त्या रितीरांत येवन देवाचे उतार आयकून तिका पयले फावटी तिच्या जिवितांत कळ्ळें, समजालें खंय की देव आमचे थंय बिडार करता म्हणून. हें कालचें घडीत त्या बायेंत हांवें आयकल्लें तें उतार. तशें म्हणटान काल सांजेर आनी एका भयणीन, गोंयच्या भयणीन म्हाका फोन केलो आनी म्हळें, फादर बॉम्बे पुजा म्हळ्यार, बॉम्बे पुजा म्हळ्यार, बॉम्बे पुजा म्हळ्यार कितें फादर, बॉम्बे वचून पुजा करीची गे. आमचे गोंयकार भाव भयणी आसात हांगा गोंयांत. हांव 2 कुटुंबां हांगा आयल्यांत रितीरेक आनी ती गोंयची भयण म्हाका म्हणटा बॉम्बे पुजा म्हळ्यार कितें फादर, बॉम्बे वचून पुजा करची गे. तांकां बॉम्बे म्हळ्यार कितें समजना, मुर्ती म्हळ्यार समजता. आनी सांगलें बाये बॉम्बे पुजा म्हळ्यार आमच्या मंगळुरांत मुर्ती पुजा म्हणटात. ओ मुर्ती पुजा गे, आतां गोमले, आतां सजमाले, आतां म्हाका कळ्ळें म्हणाली. भावा भयणीनो, जायत्या जाणांक आमकां हें सत कळीत ना. जो आमच्या वांजलांत 4 आनी 26 देव कोण म्हण पयलें जाणा जा. पयलें देव कोण म्हणलें जाणा जाताय तर देव खंयसर रावता म्हणलें तुका तें सत उगडापें जाता. देवाचें उतार कितें सांगता, जो असो वांजेल 4 आनी 26, जॉन 4:24. देव आत्मो देखून आयकालें गे भाव भयण्यानो, देव आत्मो, गॉड इज स्पिरिट. हे पयलें जाणा जा. देव म्हळ्यार आत्मो. देव म्हळ्यार फातोर न्ही, मनशान केली खंयची वस्तू न्ही, मनशान बांदलेले कट्टो न्ही, ह्या मनशाने बांदलेले देवाळां या कोपेलां न्ही. देव म्हळ्यार आत्मो. देखून ताका आराधन करतेले, आत्मो म्हणल्यार देवाक आराधन करतेल्यांनी. आत्म्यान आनी सतान ताका आराधन करी जाय. आत्म्यान आराधन करी जाय, सत जाणां जावन सतान आराधन करी जाय. फाटल्या 22 वर्सांत हांव जे आराधन हांव करतां सतान आनी आत्म्यान हांव करतां. देखून कितलो वेळ, कितलेय दिसी, म्हयनोभर, वर्सांभर केल्यार म्हाका पुरो आसान बघना. कित्याक करता आराधन कोण? आराधन करता कोण? मागता कोण? रोमागारां बरयल्ल्या पत्रांत 8 आनी 20 आनी 6, रोमन्स चॅप्टर 8:26.
जेतना तुझी कूड मागता ते मागणे जायना भावा बहिणीनो. जेतना तुझे मौन मागता ते मागणे नाही. जेतना तुझे ते असलो आत्मा मागता ते जाऊन खरे मागणे. ऐका, तशेंच आमचे अस्कत काय तुझ्या म्हणजे आमचे असकत काय आमकां आत्म्याचो आदार आसा. आमकां आत्म्याचो आधार आसा. कित्याक कित्याक कितें आनी कितें आनी कशें मागजे आनी कशें मागचे ते आमी निर्णाव आमी नेनाव जाल्ल्यान उतरांनी उसारूंक जायना. उतरांनी उसारूंक जायना. ते आत्मोस ते तुझे ते असलो तो आत्मोस आमचे खातीर आमचे खातीर आपल्या हस्कार सुस्कारांनी आपल्या आस्कार सुस्कारांनी विनंती करता. आत्म्यान मागच्याक आणि तुझ्या तोंडाच्या उतरांनी तुझ्या मोतीच्या चिंतनांनी या तुझ्या समजून मागच्याक मस्त फरक आसा भाव बहिणीन. फाटल्या 22 वर्सांत जावन म्हणजे या जगी जिविताच्या 20 आणि 6 वर्सांत जावन फाल्यां 20 आणि 6 वर्सां संपतात. 20 आणि 25 वर्सां आजीक तो निमानो दीस देखून तुमकां सांगता घेवन आयच्या दिसा पेंतेकोस्ताच्या दिसा आदल्या वर्सा हांगा हॉलांत आमकां सांगता मेळूंक जावना देखून म्हणजे या जगी जिविताची 20 आणि 6 वर्सां आज तुमकां जे कितें हांवें जोडलां आपणायलां ते तुमी जोडी जाय तुमकां मेळा जाय म्हणल्या खातीर तुमकां हांगा सांगता येवंक देवान फावो केला. आणि 20 आणि 6 वर्सां ह्या जगी जिवितांत 22 वर्सां जे कितें हांव सांगता आत्म्याच्या बोळान सांगता. जे मागणें हांव करता आत्म्याच्या त्या बोळान आनी सक्त्यान आनी कृपेन हांव करता. कितलोय वेळ सकाळीं दनपारां सांजेर उतरां चिंत वाळटात झरीचे उदक वाळयल्ल्या बरी. कित्याक हें करता हांव न्ही. आज हांव तुमच्या मुखार हांव सांगता हाजो गुट आज हांव ह्या परी तुमकां देवाचें उतर दिवंक शकता जाल्यार हाजो गुट कितें. लुकाचो वांजेल आवसवर 12 आणि 12 सांगता कितें तुवें सांगा जाय तूं कांय खबर नाका. कितें तुवें उलय जाय तूं कांय चिंती नाका. कशें तुवें उलय जाय त्या विशयान तुका चिंता नाका. कित्याक हें काम करचें तुवें न्हय हें काम करचें कोणें. ऐका लुकाचो वांजेल आवसवर 12 आणि 12. तुम्ही कितें म्हणा जाय तुम्ही कितें म्हणा जाय ते घडये त्या वेळार त्या जाग्यार त्या सन्निवेशांत त्या घडितांत पवित्र आत्मो तुमकां शिकयतलो. पवित्र आत्मोच तुमकां शिकयतलो. फाटल्या 22 वर्सांत म्हाका शिकयलां पवित्र आत्म्यान. हें तुमी जाणात भाव भयणीनो. म्हज्यो 17 कोवळ्यो त्यो कांतारांच्यो म्हज्यो 100 DVD 100 VCD त्यो शिकोवण्योच्यो ह्या 5 त्यो हिलिंगाच्यो ह्या आराधनाच्यो DVD VCD ह्या 26 इंग्लिशांत देवाच्या उतरांनी भरलेल्यो त्यो कोवळ्यो आनी निरंतर फाटल्या 22 वर्सांत हांव दिल्ल्यो त्यो रेतिऱ्यो. हें काम कोणाचें. फादर जेरीचें न्हय. कोण उलयला कोण उलयता. वास परत्यान वास. तुम्ही कितें म्हणा जाय त्या घडये पवित्र आत्मो तुमकां शिकयतलो. जेन्ना ताच्या माना खातीर महिमे खातीर हांव उबो रावता त्या घडी हांव कांयच तयार करना. सोमिया हांगा साव तूं जो सेवाक तुज्या माना खातीर महिमे खातीर कितें उलय जाय तो जाणा. त्या घडी कितें उलय जाय पवित्र आत्मो तुमकां शिकयतलो. देखून कृपेची जर म्हणल्यार त्या सिडींत आसा 10 कांतारां. पवित्र आत्म्या देवोन ये सर्गीच्या सुखाक पावोंक ये. सशेकय वाडाकय उजवाड तुजो फांकय. सशेकय वाडाकय उजवाड तुजो फांकय. पवित्र आत्म्या देवोन ये सर्गीच्या सुखाक पावोंक. कोण शिकयता. हांव तुमच्या मुखार काल एक ताळो मात्र भाव भयणीनो. देखून आरण्यांतलो ताळो म्हणल्यार म्हजी शिकवण आसा ती तुमी आयकल्या जाल्यार हांव संदेश न्हय. संदेश तो जुआं बाप्तिस्ता कितें विचारलें तूं कोण. मेसाया गी सोडून धारगी तूं कितें प्रवादी गी देवान धाडलेलो देवाचो कोण तूं. तांणी कितें जाप दिली. जुआंच्या वांजेलांत आवसवर 1 आणि 23 जॉन चॅप्टर 1 and verse 23. जुआं बाप्तिस्तान धैर्यान जाप दिली. सत कितें म्हणलें ताणें सकडा मुखार दवरलें आनी म्हणलें कितें म्हणलें ऐका
जो हांव तांकां इसाइया प्रवाद्याच्या उतरांनी जाप दिली देवाच्या उतरांनीच ताका जाप दिली सोम्याची वाट नीट करा म्हण अरण्यान बोब मारतल्याचो ताळो मात्र हांव देखून मनशांक महिमा दिवंक हांव सोडिना म्हणजे म्हाका तुम्ही महिमा दिवंक हांव सोडिना जेन्ना पवित्र आत्मा येतलो पवित्र आत्म्याचें देण तुमकां खरेंच मेळना तर भावा भयणीनो देवाचे उतार सांगता कोणा थंय पवित्र आत्मा वस्ती करता कोणा थंय पवित्र आत्मा ठिकाणो करता कोणा थंय पवित्र आत्मा बिडार करता तो बापाक महिमा दितलो म्हणटा देवाचे उतार जो वांजेल अवस्वर 16 आणि 14 जॉन चॅप्टर 16 and verse 14 जेन्ना पवित्र आत्मा येतलो तो म्हाका महिमा दितलो म्हणटा जेजू ऐका आणि तुमकां कळयतलो त्यो संगती तो मुजे तावन घेतलो आणि अशें म्हाका महिमा दितलो पवित्र आत्मा कोणाक महिमा दिता पण खोटो आत्मा तुमचे ते असला कोणाक तो महिमा दिता तुमच्या मावाक तो महिमा दिता जर तर तुमच्या थंय खोटो आत्मा आसा अशुद्ध आत्मा आसा तुमचो आत्मा तुमच्या मावाकच महिमा दिता संवसाराक महिमा दिता संवसाराच्या पदवेदारांक महिमा दिता संवसारांत तुका पळय कोणे तुका गुलाम करून दवरला ताका महिमा दिता पण जर तर तुझे ते म्हणजे ते आमचे ते पवित्र आत्मा आसा तर महिमा देवाक महिमा जेजूक महिमा पवित्र आत्म्याक देखून म्हणजे एकांतार आसा देवा बापाक महिमा जेजू सोम्याक महिमा पवित्र आत्म्याक महिमा त्रिएक देवाक महिमा देखून म्हजी जी देवाक महिमा दिवंक मात्र कित्याक हांवें दिवची न्ही ती म्हजे तें आसल्या पवित्र आत्म्यान ती देवाक महिमा दिवची हांवें न्ही हांव ताळो मात्र कितें परत वास जुवांस वांजेला वचो 16:14 आणि तुमकां कळयतलो त्यो संगती तो मुजे तावन घेतलो आणि अशें म्हाका महिमा दितलो देखून भावा भयणीन फाटल्या 22 वर्सांत तुमकां हांवें तेंच शिकयलां आनी आतां तेंच शिकयता आनी मुखार शिकोवचें तेंच महिमा देवाक दी आनी पळया गोंया रेतीरेंत हें सगळें कुटां मनशां आयलें तें साक्ष दिवंक आमचे गोंयचे भाव आसा तांकां साक्ष जावन तांच्या गाडयेच्या तांणी म्हजी शिकोवण आयकून ग्लोरी टू गॉड म्हणून मुखार घाल्लें बरयल्लें महिमा देवाक ग्लोरी टू गॉड म्हणून इंग्लिशांत आनी फाटल्यान कोंकणींत महिमा देवाक आनी तो गाडी चलोवचो तो भाव आनी ताची पतीन घरकारन ती वेताना गाडी बॅलन्स चुकोवन देंवणीर स्किड जाली आनी 300 फीट सकला वचून रोल जावन पडली 3 फीट न्ही 300 फीट त्या गोवान आनी बायलेन थंय गोंया रेतीरेंत येवन साक्ष दिली गाडी पिटो जाल्यार आमकां कांयच मार जायना अशें देवान राखलें आनी ताणें सांगलें कित्याक जाणान की आमच्या गाडयेच्या मुखार आमी घाल्लें ग्लोरी टू गॉड फाटल्यान आमी बरयल्लें महिमा देवाक जेन्ना तूं आनी हांव देवाक महिमा दिता तुका राखता कोण तुका सांबाळता कोण तुका चलयता कोण तांची गाडी पिटो जाल्यार तांकां कांयच जावना तांच्या जिवाक हांगा आसा तुमचे मदें भयण वडिल्या तिने ती शुक्राराच्या रित्रे वेळार ती साक्ष दिली घरा मागणे करून ती हांगा येवन आसली उक्तावणेच्या त्या कार्याक वेळार ती भायर सरली घरांत लागीं पावतना तांच्या गाडयेंत कितें जालें ती आनी तिचो घरकार एक्टिवार येता आसतना टायर पंक्चर देवा आमी मागल्लें न्ही गी घरा वेळार आमकां व्हरून पावय म्हणून हांगा लागीं पावतना पंक्चर जायची की टायर जाल्यार ह्या भयणी साक्ष दिली आनी म्हळें वय पंक्चर जाली आनी गाडी अशी तशी वचून ती दोगांय पडली पूण तांकां कांयच जालें ना देखून त्या दाळ म्हाका देवान उगडापे गेलें देवान बासावणी केल्या तुका तो राखतलो तुका तो सांबाळटलो तुजो पांय पात्राक आदाळशें उखलून धरतलो म्हणून बासावणी केल्या की ना
स्तोत्र म्हणजे कीर्तन 91 आणि ओळ 11. देव आपल्या दुतांक धाडटलो, तुजो पांय पात्राक आदाळ नशे ते तुका उखलून धरतले म्हणटा देवाचे उतार. ऐका Psalm 91 verse 11. तुझ्या सगळ्या वाटांनी तुका राखच्याक आपल्या दुतांक ताणे आज्ञा दिल्या. तुका राखच्याक, तुझी गाडी राखच्याक म्हणून बरयलाय, तुझी गाडी राखच्याक बरयलाय. हा साबार जाण तुम्ही तुमची गाडी पाड जाऊन म्हणून मागतात, तुमच्या गाडी एक या तुमच्या वाहनाक काय जाऊन म्हणून मागतात. वय मग देवाचे उतार सांगतात तुमका राखच्याक. आज तुमकां आनी एक हांव बरो दाखलो दिता. आमच्या मध्ये असा भाऊ पिटर आणि त्याची पतीन हेलेन आणि सगळे कुटाम. पिटर असो पूत भाऊ नेवेल तो काम करता शावले कंपनीच्या त्या शोरूमात आणि ताजीच गाडी काणी ताच्या पोतीन एक एजंट काम करच्या ताच्या घरकारणीक तो हाडूंक येताना एज हॉस्पिटला करताना गाडी रावयली. हाजार्ड लाईट घालो, तो भितर बसून आसलो बेल्ट बांधून. फाटल्यान दोन आयिल्ले व्हडलें ट्रक, भारत बिडीचे व्हडलें ट्रक आयले आणि ताच्या गाडये फाटल्यान स्पीडार मारले. त्या वर्साक गाडी गोवली मारली. परतून मुखली कुसोवन गाडी एक त्या व्हडल्या ट्रकाक आपटाली आणि थंय आसलेल्या त्या बॅरिकेडाक आपटोन आपटोन कार चट्टे जाले. आणि वो भाऊ नेवेल भितरच बसून आसलो. तो म्हणटा ताचो बापूय पिटर म्हणटा भाऊ जेजून ताका उखलून धरलो खंय ना. ताच्या कुडीचेर एकच एक घाई या रक्ताचो थेंबो. ताजें खार तुम्ही पळयल्यार तांच्याकडे व्हिडिओ आसा, पळया तुमच्या दोळ्यांक. तुम्ही सारकें समजून पळया. पिटो पिटो जाला. त्या काराचे मोल मागीर गुजरीक गेला. पूण ह्या भावाक भितर आसलेल्या भावाक जेजून उखलून धरला आनी सांबाळला. कांयच बादाक नासतना ताका ताणें राखला. आज तुमच्या देवा खंय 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 दवर तुम्ही वेता जाल्यार यशंत घडटा भाव भयणीनो. तुमकां आनी तुमच्या वेहिकलाक या तुमच्या वाहनाक कितें घडटा म्हणल्यार तुम्ही जाणात. पूण तुजो देव तुजे सवे आसा, म्हजो देव म्हजे सवे आसा. म्हजे थंय बिडार करता. हांव भियेना. हांव जावन आसा देवाचें मंदीर. वय अत्म्या रुपार म्हजे थंय आनी मोगा रुपार म्हजे थंय, उजवाडा रुपार म्हजे थंय, सक्ते रुपार म्हजे थंय, जानवाय रुपार म्हजे थंय, कुरपे रुपार म्हजे थंय, खाकुती रुपार म्हजे थंय, जिविता रुपार म्हजे थंय म्हजो देव आसा म्हणलें म्हाका सत कळ्ळां. देखून आज 22 वर्सां जावन भोव मान आसा. आनी काही 2 लाखां वयर हांवेंच ड्रायव्ह करून हांव गेलां पूण म्हाका राखलां सांबाळलां म्हजे थंय जियोनच्या म्हज्या रसनारान. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. आमी देवाक सोदून खंय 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 वेता. मेळचो ना भावा भयणीनो. समारेच्या स्त्रीक जेजून म्हळें जुवांस वांजेला वचप 4 आणि 21 जॉन चॅप्टर 4 वर्स 21. समारेची स्त्री जेजू कडेन उलयता त्या अस्त्रीक म्हणजे समारेच्या त्या स्त्रीक जेजून म्हळें कितें म्हळें. जॉन 4 वर्स 21. जेजून तिका म्हळें मुझे उतार सत मान बये. आज हांगासरल्या हर एका भावाक भयणीक हर एकल्याक जेजू तेंच सांगता मुझे उतार सत मान बये. मुझे उतार सत मान बाबा. आज देवाचे उतार सत मानलेल्या वरी भाव भयणीनो हांव हांगासर येवन पावलां. निरंतर फाटल्या 22 वर्सां जावन खळा नासतना एकच एक दीस सुखा नासतना या दैवीक मिसावांत आमी वांटेली जावन आसा. कोण चलोवन व्हरता. सतासो पवित्र आत्मो. सतासो पवित्र आत्मो. तो सताचो पवित्र आत्मा आयिल्ल्या वेळार तुमकां तो संपूर्ण सताक वन पायतलो म्हणटा देवाचें उतार. जुवांस वांजेला वचप 16 आणि 13. जॉन चॅप्टर 16 and verse 13. जेन्ना तो सताचो पवित्र आत्मा तुमचेर येतलो तो तुमकां संपूर्ण सताक अर्दें करें सत न्हय. आज 22 वर्सांत हांव कित्याक इतलो घट्ट कितल्याक इतलो सुटसुडीत कित्याक इतलो उर्बेवंत त्या पवित्र आत्म्यान म्हाका संपूर्ण सताक वन पावयलां. देखून ऐका. सतासो पवित्र आत्मो आयिल्ल्या वेळार तुमकां तो संपूर्ण सताक वन पावयतलो. अर्दें करें सत न्हय भाव भयणी. संपूर्ण सताक खंय पावयतलो. संपूर्ण सताक वन पायतलो. आता सत कोण
जुआंसो वांजेला वसवर 3 वळ 33 जॉन 3 वर्स 33 हांवें केदाळ्या सांगिल्लें तुमकां आयकलां व्हेन आय वॉज 33 आय वॉज सेट फ्री बाय जॉन 3:33 म्हणचें हांवें व्हेन आय वॉज 33 आय वॉज सेट फ्री बाय जॉन 3:33 म्हाका 33 वर्सां भरली तेन्ना म्हाका सुटका दिल्ली कोणें म्हाका स्वतंत्र केल्लें कोणें म्हाका ह्या रितीन तयार केल्लो कोणें आयका जॉन 3:33 जो कोण ताची साक्ष स्वीकार कोण करता, ताची साक्ष स्वीकार करता तो देव सत्यवंत देव सत्यवंत म्हणून तो रुजू करता जाका देवान धाडला देव सत्यवंत भावार्थाचे विधान तुम्ही म्हणांगी म्हणटात गी म्हणलं उडास आसा गी भावार्थाचे विधान हे म्हज्या देवा तू सर पडकिरो तू सर ना तू अर्दें सत तू कालदें सत तू चिमटी सत तू सर आणि कोण तुका सर सताक संपूर्ण सता वन पावयता न्ही तुझे संवसारी शिकप न्ही तुज्यो संवसाराच्यो डिग्र्यो न्ही तुजी संवसाराची जाणवाय न्ही तुज्यो संवसाराच्यो पदव्यो न्ही तुजी पयशांची सकत न्ही तुजी कुडीची सकत न्ही तुज्या स्वभावाची सकत न्ही तुजे आस्मदीक संपूर्ण सताक वन पावा जायताले एकलोच पवित्र आत्मा मात्र देखून भावा बहिणीनो त्या पवित्र आत्म्याक तुम्ही आशेवन लालेवन अत्रे गान तो पवित्र आत्मा जाय म्हाका दुसरें कितेंच नाका म्हाका संपूर्ण सताक तुका वन पावयला तर तू स्वतंत्र सुटका जोन्स म्हणजे लावसवर 8 आणि वळ 32 जॉन 8 and verse 32 सताच्या पवित्र आत्म्यान तुका आनी म्हाका आमकां संपूर्ण सता वन पावयला जाल्यार आमकां स्वतंत्र केला म्हणटा देवाचें उतर ऐका तुम्ही सत जाणा जातेल्या तुम्ही सत त्या पवित्र आत्म्या मुखांतर जाणा जातेल्यात आणि सत तुमकां सुटका दिता सत तुमकां सुटका दितले कोण तुमकां सुटका दिता कोण तुमकां सुटका दिता शीत न्ही भावा भयणीनो शीत आमकां सुटका दिना सकाळी दनपारा सांजेर पोट भरून जेवण देंक काडल्यार आमकां सुटका न्ही अजायत्यांक हें कळीत ना शीत न्ही सत तुका आनी म्हाका आमकां सुटका दिता जाल्यार ह्या अजायत्या जाणां सुटका मेळोंक ना दालाली आमी आनी गुलाम आमी सेवक आमी कोणाचे साकोर आमी नौकार आमी जाल्या आज कोणा बघता तू कोणाचो साकोर म्हणून आज तुमच्या पैकी कोणाकी तुका बघता तू कोणाचो गुलाम म्हणून आज जर तुका कोणाकी हांगासर कोणाकी बघता हांव ताजो सेवक आनी ताजो साकरी करचो साकोर म्हणून तुमकां सुटका मेळोंक ना कोणाचे गुलाम जाल्यार तर तुमकां सुटका मेळोंक ना गोवाक ह्या बायलेक तशें बघता जाल्यार तुमकां सुटका मेळोंक ना आमी कोणाचे गुलाम न्ही हाच्या दुसऱ्या वचपांत आमकां आयकूंक मेळटा आमी कोणाचे गुलाम न्ही आमी कोणाचे सेवकी न्ही आमी कोणाचे धनी न्ही हें उडास करा न्ही कोणाचो साकोर न्ही कोणाचो धनी आमी कोण रोमागारां बरयल्या पत्रांत अवस्वर 8 आणि वळ 8 ते 16 आमकां सांगता आमी कोण कितें म्हणलें सत पयलें जाणा जावया हा साबार जाणांक हें सत कळीत ना देखून एकामेका भावां भयणी भशेन एकामेका आमी देवाची भुरगीं म्हणलें चिंतून आमी एका कुटुंबाचे सांदे म्हणून जेजून आमकां एकवटायला म्हणून आमकां वैसकीच्या राजाक तयार केला म्हणून आमी चिंतून उलयना ह्या जियेना ऐका रोमन्स चॅप्टर 8 verse 8 to 16 ह्या पासत रक्तामासा कल जातात ती देवाक मनमनान ऐकालें गी रक्तामासाक कोण कुडी काल जातात कोण संवसाराक काल जातात या रक्तामासाच्या हेरांक काल जातात ती देवाक मानवनांत हें सत म्हाका कळी जाल्यार हांव देवाक मानवाचें पयलें पळयता मनशाक मानवाचें मागीर कोण वासपर्त्यान ह्या पासत रक्तामासाक काल जातात ती देवाक मानवानांत संसारी आत्मा खोटो आत्मा अशुद्ध आत्मा तुमकां तुमच्या रक्तामासा काल जावंक तुमकां शिकयता संवसाराक काल जावंक तुमकां शिकयता त्या संवसाराच्या आस्तीक बदीकेक आनी काल्यार ग्रेस्कायक काल जावंक तुमकां शिकयता जुआंचें पयलें पत्र अवस्व 2 वळ 15 ते 17 ऐका जुआंचें पयलें पत्र अवस्व 2 आणि वळ 15 ते 17
1 John chapter 2 verse 15 to 17. संसारी आत्मो या कोणा ते अशुद्ध आत्मो खोटो आत्मो असा तो संसाराक लाभता म्हणटा देवाची उतर ऐका. ह्या संसाराक देखूनच या संसाराक आणि तांतू असलेल्या आणि तांतू असलेल्या वस्तूंक तुम्ही भुला वस्तूंक नाकात. तुम्ही भुला नाकात. आज कित्याक मनीस बुल्ला, कोणाक बुल्ला, कित्याक बुल्ला? आसल्यांक हांगासल्यांक आमकां जायतें कितें चड गरजेचें म्हणून बघता. आज आमी संवसाराक बुल्ल्या. मोबायल नासतना आमकां जियोंक जायना, फॅशन नासतना आमकां जियोंक जायना, आज माझा मारी नासतना आमकां जियोंक जायना. आज आमकां हर एक दीस हांगा थंय सबार कडेन वचून पोट भरल्या शिवाय आमकां जियोंक जायना. कितें म्हणटा देवाचे उतार? ह्या संसाराक आणि तांतू तांतू असलेल्या वस्तूंक तुम्ही भुला नाकात. आणि जो कोण संसाराचो मोग या करता संसाराचो कोण मोग करता ताचे थंय बापाचो मोग ना. सारखें समजून घेया. आणि कोणा थंय पवित्र आत्मो ना तो बापाचो या जेजूचो मोग करूंक शकना. जेजूक या बापाक महिमा दिवंक शकना. या देवाचें काम करूंक शकना. या देवाच्या राजा खातीर आपणाक दिल्या देण्या मुखांत वावर करूंक शकना. तो देवाचो मोग करूंक शकना म्हणटा देवाचे उतार. मुखार संसारांत असलेले सगळे देखून भावा बहिणींनी या संसारांत असलेले सगळे म्हणजे रक्त मासाच्यो त्यो वंदवण्यो वटण्यो आशा दोळ्यांची पुसलावणी दोळ्यांक दिसचे सगळे. आज दोळ्यांनी पळोवन पळोवन पळयलें पुरा जायचें न्ही. शॉपिंगाक गेल्यार दोळ्यांनी पळयलें पुरा जायचें. काणगे ना जाल्यार जायना आमकां. मार्केट गेल्यार दोळ्यांनी पळयलें पुरा जायचें. दोळ्यांची पुसलावणी तशेंच जीवनाची पकळ दावला. पळया पळया संवसारांत आमी म्हणटा न्ही की हांव शिकलां. देखून तुमकां वडोळ सांगलें आमचो भाव डॉक्टर संतोष शिकला, MBBS तो शिकला, MD तो शिकवन कार्डियक कार्डिओलॉजिस्ट. पूण तो आयला हांगा तुमकां उतार दिवंक हर एका म्हयन्यान दोन फावटी. पूण ताका कळना देवाच्या उतरा मुखांत या संसाराची जाणवाय, या संसाराचे शिकाप, या संसाराचो आंगालाप न्ही. हे सगळें कितें जाता? हे सगळे बापातावन येना म्हणटा. देखून भावा बहिणीनो आज बापातावन कितें येता तें आपणाया. बापातावन कितें येता तें आपणाया. मनशांतून येता तें आपणाक वचनाकात. हांवें ताजे बरी जायची, हाजे बरी जायची नाका. बापातावन कितें येता तें आपणाया. पूण हे संसाराचे बुलोवण्यो वंदवण्यो आशा वडण्यो बापातावन येनात. बगार संसारातावन आयिल्लें. संसार आनी ताच्यो वंदवण्यो अंतरतात. हो संसार अंतरता भाव बहिणीनो. ताच्यो वंदवण्यो वटण्यो सगळ्यो अंतरतात. आनी पूण देवाची खुशी करता तो सदांच काळबालता. कोण देवाची खुशी करता तो सदांच काळबालता. तुमच्या मुखार आनी एक दाखलो हांव दवरता. हो भाव आमच्या मदें आसा सुनील हांगा सेवा दिवन आसा. ताणें सांगिल्लें उतार, ताणें दिल्ली ती साक्ष थोड्या म्हयन्या आदीं. एका वर्सा पयलीं एकल्या व्हडल्या ग्रेस्ताच्या घरांत तो गेलो. कित्याक तो प्लंबिंगाचें आनी इलेक्ट्रिकल काम करता. ताच्या घरांत कितें की हें पायपांचें आनी कितें प्लंबिंगाचें काम करतना हो ग्रेस्त मनीस ताका हें कर तें कर हें कर तें कर म्हणून पुरा ताका धन्या भाशेन काम दितालो की. ते जाल्यार ह्या भावान सांगलें तूं ये मागण्याक ये देवाचें उतार आयकोंक ये म्हणून. ते जाल्यार ताका तें नाका म्हूण जालें. म्हजे कडेन आतां बरे पयशे आसात, गुले आसात, म्हाका हें नाका. एका वर्सा उपरांत परतून त्या भावान हाका आपयलें खंय आनी कितें प्लंबिंगाचें काम करूंक. ताच्या घरा वचून पळयतना हाका शॉक. आदल्या वर्सा आपल्या ग्रेस्कायन दुडवान हाका हें कर तें कर म्हणलो. भाव आज व्हीलचॅरार आसा खंय. सगळी सायड वचून व्हीलचॅरार आसात. ना ताजे हात हालतात ना ताजे पाय हालतात. खाली देवान ताजे दोळे आनी कान मात उक्ते दवरल्यात. आनी दुसऱ्या फुडें गेल्या वेळार ह्या भावा सुनीलान सांगलें खंय अंकल आतां तरी तूं बसून आसाय न्ही, तुका आयकूंक वेळ आसा न्ही, तुका पळोवंक दोळे आसात न्ही. आतां तरी हांवें फादरजिरीच्यो DVD हाडून दिल्यार शिकोवणेच्यो आयकताय की पळयताय की म्हणटा हाड रे बाबा दी रे बाबा बसून तरी पळयता बसून तरी आयकता म्हणालो खंय. हांव कित्याक तुमकां दाखले दिवचे भाव भयणीनो. भलायकेंत आसतना सुद्दां देवासोशी येया. सगळें बरें आसतना सोम्याक हरसूंक नांव हाडूंक येया. सगळें कुटाम एकवटांत आसतना देवाक वर्णूंक येया. आनी तुमी सदांच काळ एकवटांत आसतल्यात
भलायकेंत आसतल्यात आनी संतोषांत समाधानांत कुरपेंत तुमी जियेतल्या. देखून तेंच भासावन आसा हांव तुमकां 22 वर्सां जावन हांवें वगडायले की म्हाका गेट आवट केल्यार हांवें वगडायले, म्हाका खान उडोवंक पळयल्यार वगडायले. आज तुमकां कित्याक हांव साक्ष दितां, हें जिवीत मेळटा केवल ताजे तावन. कित्याक ताणें मात्र सांगलां जुवांसो वांजेला वस्वदा आनी वळदा जॉन 10:10 हें जिवीत, ही कुरपा, हो मोगू, ही सुटसुडाय, ही उर्बा, ही गिन्यान, ही समजोनी, ही जानवाय आनी कितें तुमी पळयतात ही धेनी येता ताचे तावन. ऐका, सोर येता फकत सोरूंक, पूण ह्या संवसारांतलो येता तुका लुटूंक, सोरूंक, तुजें कितें मेळटा जाल्यार पळोवंक, इल्लो तुजो फायदो जोडूंक. काल तेका हिंदू भावाक हांवें सांगलें, वेणू म्हणल्या भावान म्हाका विशाखापटणांत फोन करतना हांवें सांगलें मनशां पातयेन कोणाक नाय पयशे दिवन तुजें काम करूंक पळयनाका म्हणलें हांवें ताका. कोणेक एका गोंयच्या भयणीन म्हजे नंबर ताका दिले, वेणू म्हणल्या भावाक. म्हाका काम ना, 5 वर्सां जावन हांव कुवेटांत काम करनासलो, काम गेलां फादर. हांवें सांगलें एजंटा पयशे दिवन म्हणी हाचेर ताचेर हांचेर ताचेर पातयेवन म्हणी काम करूं वचनाका. बदलाक तूं माग, सकाळीं माग, तुका पळय मेळिल्लें काम कर. आनी काम करता करतना देवान दिल्लें काम करता करतना बऱ्यांतलें बरें काम तुका जेजू दिता गी नांगी पळय जेजू कडेन माग म्हळें हांवें. सोर येता फकत सोरूंक, जिवेशी मारूंक, जिविशी मारूंक आनी विबाड करूंक. आनी विबाड करूंक. कितल्या जाणांनी तुका विबाड करूंक ना, कितल्या जाणांनी तुका लुटूंक ना, कितल्या जाणांनी तुजो फायदो जोडूंक ना. इसार तुकाच तूं इसार, तें समजता. गरज आसतना मात न्ही, गरज जाली वयज मेलो. आमकां सगळ्यांक बरें कळीत आसा. पूण पवित्र आत्म्याचो जिवीत तशें न्ही. हर एका घडये, हर एका जाग्यार, हर एका वेळार, हर एका घडितांत, हर एका सन्निवेशांत, तुज्या कश्टांत, दुखांत, सुखांत, आकांतांत, पिडेंत तुजो सांगात तो सोडिना. म्हज्या मोबायलांत म्हजो फोटो आसा, म्हज्या तकलेचेर पारव्यार पवित्र आत्म्याचो फोटो आसा आनी एक बरयल्लें कितें आसा इंग्लिशांत, लायफ कंपॅनियन. लायफ कंपॅनियन, म्हजो जिने सांगाती. कोण? म्हज्या हर एका कामांत म्हजो जिने सांगाती कोण? देखून तें कांतार हांवें काडलां, मुजे थंय जिये पवित्र आत्म्या, मुजे थंय जिये पवित्र आत्म्या, सदां काळजिये देवाच्या आत्म्या, सदां काळजिये देवाच्या आत्म्या, मुजे थंय जिये, मुजे थंय जिये, मुजे थंय जिये. हें 22 वर्सां पयलें म्हाका कळीत जाल्लें. तें सत घट्ट धरन, त्या सतान म्हाका सुटका दिल्या. वेन आय वॉज 33 आय वॉज सेट फ्री बाय जॉन 3:33. सतान म्हाका सुटका दिली. आज 55 म्हजी जाता जाल्यार म्हाका अशें दवरलां कोणें? संवसारान न्हय भाव भयणीनो, सतान आनी पवित्र आत्म्यान. देखून सायच्या वांजेलांतलें उतार पयलें आयकुया. जुवांचो वांजेल आवस्व 14 आनी वळ 15-17. ओ लायफ कंपॅनियन, जिने सांगाती, मजतदार, पाराक्लीत कोण जावन आसा ऐका. तुमी म्हजो मोग करतात जाल्यार, आनी ताका आपणावसो कसो, ह्या जिने सांगात्याक आपणावसो कसो, तुजो कण घेवचो कसो. जेजू सांगता, तुमी म्हजो मोग करशात जाल्यार, म्हजे उपादेश पाळटल्यात, म्हजे उपादेश, म्हजे उतार जे कितें हांव सांगता ते तुमी पाळटल्यात. तवळ हांव बापा लागीं मागतलो. आनी तुमी जर म्हजो मोग करतात, म्हजे उतार पाळतात, म्हजे उपादेश पाळतात, हांव बापा लागीं मागतलो. तो तुमकां एक मजतदार दितलो. बाप तुमकां एक मजतदार दितलो. मजतदार, हेल्पर, पॅराक्लेट, एडवोकेट. कोर्टांत कितें एडवोकेट्स आसात, वकील आसात. कोर्टांत एडवोकेट म्हळ्यार कितें, वकील म्हळ्यार कितें? तुका तुज्या कश्टांत सांगात दिवंक आनी त्या कश्टांतल्या भायर काडूंक वय मू. कितें जाता आमच्या तूं कोर्टांत, कितें जाता आमच्या तांच्या वकिलांत तुमी जाणात. वकिला म्हळ्यार गुत्ताने, वंचने, किरकोळा, लंचा म्हणून.
ते सोडा पूण मजतदार म्हळ्यार कोण? मजतदार म्हळ्यार कोण? हांव ल्हानसो भुरगो आसता म्हज्या बाबाच्या व्हडल्या भयणीच्या घरा येतालो मुच्चूर निरुडे. म्हणजे आखय केदाळे ते तेरसाले पण कंतार म्हणटाली. त्या दाळ हांव म्हणटालो तिच्या सांगात आतां म्हणना. ते कंतार सांतान्ना मजत कर आमा परदेशांक, सांतान्ना मजत कर आमा परदेशांक. हांव तुमकां सांगता ना सांतान्ना ना आनी कोणी सांत तुका मजत करिना. आज कोणाची मजत तुवें आनी हांवें आमी आपणायचे जोडीचे ताची मजत आमी जोडूंक ना देखून ह्या स्थितीक पावले. हांव जेजून बसयला एक मजतदार ताका आपणाया. कोण तो? ऐका, हांव बापा लागीं मागतलो तो तुमकां एक मजतदार तो तुमकां एक मजतदार दितलो आनी हो तुमचे सगळे सदां काळ रावतलो. बापान दिवस मजतदार सदां काळ देखून हांवें त्या मजतदाराक आपणायला. तुम्ही आपणावच्या बदलाक खंयी म्हयन्याके फावटी खंयी हप्त्याके फावटी हाच्या पांया तळा ताज्या पांया तळा तांची मजत मेळटा म्हण मेळना भाव भयणीनो. खंयच्या सांता सांतिनीक तुका मजत दिवंक जायना. मजतदार म्हणलो एकलो आसा, पाराकलीत म्हणलो एकलो आसा, सदां काळ तुजे सगळे रावंक तुका बसयल्लो एकलो आसा. कोण तो? तस्सु तो सतासो आत्मो. सतासो तस्सु तो सतासो आत्मो. सत म्हळ्यार कोण? बाप. तर कोण आसो आत्मो? बाप आसत आत्मो. सतासो आत्मो तो तुका दितलो. तो संसार ताका घेवंक शकना. संसार ताका घेवंक शकना. ऐका, संसारांत तो ना. ह्या संसारांत पवित्र म्हयने त्याने गुंता भोंवता धांवता म्हण चिंती नाकात. संसार ताका घेवंक शकना, मूर्त्यो ताका घेवंक शकनात, बोम्मी ताका घेवंक शकनात, खंयच्यो इमाज्यो ताका घेवंक शकनात, खंयच्याय मनशांनी बांदलेला रावळेरां इगर्ज्यो तेंपलां कोपेलांय ताका घेवंक शकनात. कित्याक संसार ताका पळयना, ताका पळयना, ताका वळखायना. पूण तुमी ताका वळखातात. कित्याक तुमचे सांगाता आनी तुमचे थंय तो रावता. तुमचे थंय तो रावता. हें गरजेचें. आज जायत्यांक हें सत कळीत ना देखून देवाक सोदून खंय वेतात. देखून जेजून म्हळें न्ही की त्या सामारियाच्या स्त्रियेक न्हय खंयच्या दोंगरार, न्हय जेरुसलेमांत, न्हय खंयच्या कोपेलांत, न्हय खंयच्या गुड्यार, न्हय खंयच्या रानांत. जॉन 4:21 मुखार ऐका. ह्या दोंगराक जावं जेरुसलेमांत जावं वसान आसतना आराधन करचो वेळ येवंचो जालो. इस्रायलांत आसली, रोमांत आसली, रोमांतून आयिल्ली, इटलीतून आयिल्ली भयण हांगा आसा. ती उबे रावन बोस बाय तूं आसाय देखून हांव तें सत म्हणटा म्हणून. ही जसिंता डिमेल्लो भयण इटलींत आसा. हर एक फावटी म्हाका इटलींत हांव ती फोन कर म्हणटा, बेसा हांव दिया फादर. इटलींत असली बहीण थंय हांव रोमांत हांव म्हाका फोन कर म्हणटा, बेसा हांव दिया फादर. म्हजे खातीर मागा फादर. आसा ती रोमांत इटलींत. इस्रायलांत हांव कितले जाण भाव भयणी म्हाका हर एक दीस म्हळ्यार फोन कर म्हणटात. आसा ती इस्रायलांत जेरुसलेमांत, पूण थंय तो म्हाका फोन कर म्हणटात, आमच्या खातीर मागा फादर, आमकां बेसावून दिया फादर. पवित्र जागो म्हणून 1 लाख 1.5 लाख करसून वचना ते. पवित्र जावन येता गे आमी. खळा नासतना रेत्री घेवची बहीण हांव इस्रायलाक वचून येता फादर. दुसरी येतात हांव येता म्हणून. गेल्ल्या उपरांत मागीर फाटी इशीन येवंक ना. भोवशा ती कंप्लिटली पवित्र जावन सर्गाक गेल्या. भावा भयणीन तुका आनी म्हाका आमकां नितळ करचें. घरा सगळें बंद आसा, घाण वारें आसा. तें घाण वारें दावडेचें जाल्यार कितें करीचें तुमी सांगा. सांगा न्ही. जन लोक ते कितें करतात? बरें वारें येवन त्या घाण वायट वाऱ्याक पयस करूंक वय मो. सगळो काळोख आसा. काळोख दावडेचें जाल्यार तुका कितें गरज आसा? उजवाड गरज आसा वय मो. घरांत राग झगडें हगे मोसर आनी कितें पोटजाळ आनी कितें सगळें आसा. ते पयस करचें जाल्यार कितें जाय आमकां? ते पुरो हाडलां कोणें? राग हगे मोसर जिद्द पारीकपण कुसाडाय झगडी लढाई हंकार गर्व स्वार्थ द्वेष हाडला कोणें? कोणाची फळां ती?
रक्ता मासान तुझो माव बिडार करता जाल्यार तेन सूप जाता म्हणटा गलातकारान बरयल्ल्या पत्रांत अवस्वर 5 आनी वळ 19 तावन गलेशियन चॅप्टर 5 वर्स 19 एंड द फॉलोविंग. तुजे थंय तुजो माव बिडार करता जाल्यार ताज्या मावाक त्या अशुद्ध आत्म्यांतल्यान कितें भायर येता तें सकड बरयलां आयका. गलेशियन चॅप्टर 5 वर्स 19 एंड द फॉलोविंग. रक्तामासातावन उब जातात ती कृत्यां स्पष्ट वळखयेत. व्यभिचार, अनिष्कळपण, पोजडेपण, बोंब्या पुजा म्हणजे मूर्ती पुजा, माट म्हळ्यार गोंयकार भावांक गाडी येपोवन, दुस्मानकाय, झगडी, मोसर, राग, स्वार्थ, मनोभेद, दंड, पेल्याचो पोटजाळ, बेबदेपण, पानोत्सव आनी असले सगळे हांचे विशयान हांवें तुमकां सत्राय सांगल्या. आतां हें धांवडेचें जाल्यार कितें जायचें 22वी वळ आयका. खोटो आत्मा, अशुद्ध आत्मा हें सगळें तुजें थंय तुज्या मनांत काळजांत कुडींत तुज्या आत्म्यांत मात्रेनी तुज्या सगळ्या जिवितांत तुज्या कुटुंबांत घरब्यांत हें हाडून येता. आतां तें सगळें पयस करचें जाल्यार कोणाची गरज? पूण आत्म्याचें फळ हें पवित्र आत्म्याचीं फळां कितें ती? मोग. राग पयस करचें जाल्यार जायचें मोग दिता कोण? मूग कोंग न्हू दिता. मोग कोण दिता? पवित्र आत्मा. संतोष, समाधान, सोसणीकाय, दयाळाय, बरेपण, विश्वासीपण, भोळेपण, स्वदमन हे सगळं कोण दिता? पोरेकली बोईन घर समाधान ना फादर कित्याक ना? गो पियोन येवन गाळी येता फादर. तूं हाडटा जाल्यार तुका जाल्याक तुजें समाधान वगडायताय. हांवें सांगलें तूं तुजें समाधान कित्याक वगडायताय? मागीर विचारलें तुजो घोव खंय आसा? तो कुवेटांत आसा. तो थंय जावन गाळी येता तूं कित्याक आयकताय? तुमी आसतात भाव भयणी न्हू. तो घरान ना फादर, तूं कुवेटांत आसा आनी थंय जावन गाळी येता खंय? तुका आयकोंक बरें जाता. तो येता तूं पाटी येटूंक. हांव सांगता म्हजें समाधान ह्या संवसारांत कोणाय वरवीं पयस करूंक जावचें ना, खाण व्हरूंक जावचें ना. कित्याक हांवें संवसारांत हांव समाधान आपणावंक ना. म्हजें समाधान पवित्र आत्म्यांत हांव, म्हजें समाधान जेजूत हांव, म्हजें समाधान जेजूच्या सगळींच्या बापात हांव आपणायलां. देखून कितले कश्ट आयल्यार, कितलीं घडितां घडल्यार म्हजें समाधान हांवें होगडावंक ना आनी होगडोवचो ना. कित्याक तुमी चिंता तुमकां समाधान संवसार दिता म्हणून न्ही. कित्याक म्हळ्यार समाधान म्हणलो तो देव म्हजे सवय बिडार करता जाल्यार सगळ्या म्हज्या नश्ट्यांक, म्हज्या दुश्ट्यांक, म्हज्या दुस्मानाक तो कितें करता? रोमन्स 16 वर्स 20 रोमाकारां बरयल्ल्या चिठींत 16 आनी 20 सांगता. समाधानाचो देव तुज्या थंय बिडार करता वयतर कितें जाता आयका. तवळ समाधानाचो देव सैतानाक बेगीन तुमच्या पांयां तळा घालून मस्तितलो. आयकलें गी? समाधान म्हणलो देव म्हजे थंय मस्ती करता, बिडार करता जाल्यार तो कितें करता? म्हज्या नश्ट्यांक, म्हज्या दुस्मानाक म्हज्या पांयां तळा मस्तिता. तुमी त्या समाधान म्हणल्यार देवाक तुमच्या थंय बिडार करूंक दिवना. देव म्हळ्यार समाधान म्हणटा देवाचे उतर. एफेस घरां बरयल्ल्या पत्रांत 2 आनी 14 एफिशियन्स चॅप्टर 2 वर्स 14 देव म्हळ्यार कोण? तुमी चिंता देव म्हळ्यार मूर्ती म्हणून न्हय, देव म्हळ्यार बॉम्बेम न्हय, देव म्हळ्यार काही इमास न्हय. देव म्हळ्यार कोण? देवाचे उतर सांगता. क्रिस्तस आमची आनी तुमची शांती. देव जावन आसा शांती. गॉड इज पीस. आनी देवच तुजे थंय बिडार करता जाल्यार समाधान तुजे थंय बिडार करता. देखून पाद्र्याक घरा येतना बेजमेंता सोर्वेस्पो तुमचे सव्वे आसो. तुमकां आयकता देदस्पोर जावन तुमी आसो म्हणल्या बरी. देखून केदाळ देदस्पोरूच जावन आसात, सोरेस्पोर ना. शांती तुमचे सव्वे आसो. खंय मेळटा? खंयच्या दुकानान मेळटा? कोण विकूंक बसला? शांती म्हणलो देव तुमचे सवय आसो म्हणलो अर्थ. मोग म्हणलो देव तुमचे सवय आसो म्हणलो अर्थ. आत्मा म्हणलो देव तुमचे सवय आसो म्हणलो अर्थ. उजवाड म्हणलो देव तुमचे सवय आसो म्हणलो अर्थ. देखून आज भाव भयणी हांव देवाक वळखला उजवाडा रोपार, तो उजवाड काणयेन हांव जियेता. आज देवाक हांव वळखला मोगा रोपार, तो मोग काणयेन हांव जियेता.
देखून ते कंतार तुजो हांव मोग करता, तुजो हांव मोग करता जेजू, तुजो हांव मोग करता. आज मोगार रुपार वळखला, कुरपे रुपार ताका वळखला, देखून ती कुरपा जोडून हांव जियेता. देव म्हळ्यार गिन्यान सजमणी जानवाय, ती जानवाय जोडून हांव जियेता. देव म्हळ्यार दया म्हळ्यार काकूळत, देवाची ती काकूळत हांवें आपणावन हांव जियेता. मनशांची काकूळत न्ही, मनीस म्हाका काकूळत दाखयना, म्हाका मनशाची काकूळतीची गरज ना. तुमकां सांगता उक्त्यान कित्याक म्हळ्यार समजून घेया. ताणें सॉरी म्हणूंक ना, सोवारी काल्या म्हणून 8 वारी म्हणूंक जायना. तुजें पाताक जेजू म्हाका वळखून देवान तुका स्विकार केला, आपणायला, वेंगेन धरला, पोटलून धरला. मनशाची काल काकूळत आशेताय ना, मनशाची काकूळत जोडताय ना, मनशा काकूळत दाखयताय. म्हाका देवाची काकूळत मेळ्ळ्या देखून म्हाका कोणाक काकूळत दाखोवंक कांयच म्हाका प्रॉब्लेम ना. हें समजान घेया भाऊ. हें करता कोण, हें करयता कोण? स्वताच्या आत्म्या सत म्हाका शिकय, नितीच्या सुर्या उजवाड फांकयला कोणे, सत शिकयला कोणे, नीत दाखयल्या कोणे, कृपा जोड दिल्या कोणे? आत्म्यान, पवित्र आत्म्यान. देखून ताका भासयता, संवसार ताका वळखना. देखून अवस्वर 14 आनी 23-20 जॉन चॅप्टर 14 वर्स 23 to 26. जेजून ताका जाप दिवन म्हळें, जेजून ताका जाप दिवन म्हळें, जो कोण म्हजो मोग करता तो मुझे उतर पाळटा. हे गरजेचे. कोण खरेंच जेजूचो मोग करता तो जेजूचे उतार पाळटा, आनी कोण मनशांचो मोग करता तो मनशांचे उतार पाळटा. सभारपट सांगला, तू जेजूचो मोग करता वयता जेजूचे उतार पाळ, जें कितें तो सांगता तें कर. आनी तेदा कितें जाता? तवळ म्हजो बाप तसो मोग करता. हें गरजेचें. संवसारान म्हजो मोग हें करना जाल्यार म्हाका कांय फरक पडना. हो संवसार तुका सांडीत तरी, तुजी माय पाय तुका सांडीत तरी, तुझे भाव भयणी तुका सांडीत तरी, तुजो एकलोच घोव तुका सांडीत तरी, तुजी मोगाची बायली तुका सांडीत तरी, तुजी म्हणली शिकवून वोट केल्ली, वोट जाल्ली तुजी भुरगीं तुका सांडीत तरी. ताजो मोग करा. पयलें ताजो मोग केल्यार आप दुसऱ्याचो मोग करूंक आमी शिकता. कोणी शिकोवची गरज ना. आता ताजो मोग करिनासतना संवसाराचो मात मोग केल्यार, आपल्याचो मात्र मोग केल्यार ताजो मोग करूंक आमकां पुरो अडकळ. देखून कोणें सांगलें न्ही हांगा उक्तावणे दिसा, ह्या हॉलांत खंय सरी खांबे नात. हांवें सांगलें ह्या हॉलांत न्ही, हे तर 5 रेतीर मंदिरां उबारल्यांत, 5 कडेन व्हडलीं हॉलां उबारल्यांत. खंयच्याय हॉलांत हांवें एक खांबो मोदेंक सोडूं ना. कित्याक म्हळ्यार तुका आनी तुज्या जेजूक एकच एक मनशान केलो खांबो सयत मोदें येवंक नजो. पूण कामे नांत गी, ह्या हॉलाक कामे नांत गी, पिल्लर्स नांत गी, आसात, सायडीक आसात, देगेक आसात. देखून तुज्या जिवितांत कोणी तुका आनी तुज्या जेजूक मोदें येता तर तांकां सायडीक दवरा, तांकां देगेक दवरा, मोदें दवरी नाकात. मोदें दवरता जाल्यार जेजूक मात्र. आनी त्या दाळा तुमी फळ दितेल्यात. बापूय तुमचो मोग करतलो आनी आमी दोगी ताचेशी येवन ताचे थंय वस्ती करतले. ताचे थंय आमी वस्ती करतले. कोण येवन वस्ती करता? देवाचो मोग केल्यार, जेजूचो मोग केल्यार कोण येवन तुजे थंय वस्ती करता? बाप आनी हांव, आमी दोगी. देखून म्हजी आसा न्ही त्रिएक देवाक जी ती शिकोवण, ट्रिनिटी, होली ट्रिनिटी, सांतिसिम त्रिंदादेची विशांत सांगू नाही. बापी मुजे थंय, पोती मुजे थंय, पवित्र आत्मोय मुजे थंय. हांव जावन आसा देवाचें पिडार, तूं जावन आसाय मंदिर देवाचे. देवान केला तुका आपल्या सारक्याचे. हे सत भाव भयणीनो, हांव जावन आसा देवाचें मंदिर, तुमी जावन आसा देवाचें मंदिर.
देखून हांव सांगना देव म्हजे थंय मात्र देवाचो पवित्र आत्मो तुजे थंय आसा जाल्यार हांव तुका देवाचें मंदीर जावन म्हजो खरो भाव जावन म्हजी खरी भयण जावन हांव वळखता तुज्या एकवटांत मोगांत हांव जिवंक शकता न्ही भाशे वरवीं कोणी एकवटानात धर्मा वरवीं कोणी एकवटानात खंयच्या संस्था वरवीं कोणी एकवटानात केवळ पवित्र आत्मा मात्र आमकां एकवटायता देवाची भुरगीं जावन आयच्या दुसऱ्या वाचपांत मुखार आयका रोमाकारां बरयल्ल्या पत्रां 8 आनी ओळ 9 तावन 16 पर्यंत रोमन्स चॅप्टर 8 वर्स 9 to 16 देवाचो पवित्र आत्मो तुमचे थंय जियेता वय जाल्यार आतां आयका देवाचो आत्मो बापाचो आत्मो सताचो तो पवित्र आत्मो तुमचे थंय जियेता वय जाल्यार तुम्ही रक्तमासाचे अपेक्षे प्रमाणे नाही आम्ही संवसाराक लाभदा ना संवसाराची वडवी काय नाका ग्रेस काय नाका नाव नाका मुख्याची शाबासकी नाका कांयच नाका बगार पवित्र आत्म्याचे कुशे प्रमाणे पवित्र आत्म्याच्या कुशे प्रमाणे जियेतात आणि जाचे थंय क्रिस्ताचो आत्मो ना ऐका कोणा थंय क्रिस्ताचो आत्मो ना तो क्रिस्ताचो नाही तो क्रिस्ताचो नाही तुम्ही क्रिस्तांव जावंक पुरो पण तुम्ही क्रिस्ताचे नाही कोणा थंय पवित्र आत्मो ना तुम्ही क्रिस्तांव जावंक पुरो पण तुम्ही क्रिस्ताचे नाही देखून आज क्रिस्तांव म्हणून सांगूंक वडवी काय नाका आम्ही क्रिस्ताचे म्हणून आम्ही धैर्य घेसय सांग पावल तेन्ना सांगता आम्ही क्रिस्ताचे क्रिस्तांव कॅथोलिक प्रोटेस्टंट न्यू लायफ ओल्ड लायफ मिड लायफ आनी डेड लायफ नाका आम्ही क्रिस्ताचे आज पवित्र आत्मा तुझे ते म्हणजे ते आमचे ते जियेता जाल्यार आम्ही एक आणि आम्ही कोण क्रिस्तांव नाही क्रिस्ताचे वी बिलॉंग टू क्राइस्ट ऐका मुखार ऐका आणि ख्रिस्त तुमचे थंय जियेता आणि वय जाल्यार जेजूस क्रिस्तस तुमचे थंय जियेता वय जाल्यार तुमची कूड पातका निमती मेल्या तरी जावं पुरो कुडींतली पातकां मुस्त पातकां उडोवली डॉक्टर संतोशांनी सांगले न्ही कोणूच ना म्हणून तुमची कूड पातकां निमती मेल्या जाल्यार देवा थंय तुम्ही नितीवंतपण जोडला देखून पूण पवित्र आत्म्या थंय तुम्ही उदेल्यात जियेल्यात मात न्ही परत्यान जल्माल्यात क्रिस्ताची जावन देवाची भुरगीं जावन ऐका आत्मोस तुमकां जीव दिवपी सकस जाता आत्मो जाता जीव दिवंक बावुल्लें पुराय सुकल्लें पुराय परत जिवें जावंक कसो पावस आयलो न्ही सगळें थंड जालें मात्र न्ही मरून आसली सगळी पृथ्वी जिवी जाली त्या भाशेन तितलेंच न्ही जेजूक मेल्ल्यांतलो उठयलेल्या देवाचो आत्मो तुमचे थंय जियेता तो आत्मो जेजू कुठयलो आत्मो तुमचे थंय जियेता वय जाल्यार तुजे थंय म्हणजे आमचे थंय तसो पवित्र आत्मो आसा वय जाल्यार जेजू क्रिस्ताक मेल्ल्यांतलो उठयलेलो देव त्याच आत्म्या उदेशी तुमचो विनाशी कुडी नव्या जिवान भरतलो देखून कूड जाता नाश जाता वय पूण नव्या जिविताक तो पवित्र आत्मो तुका वाट व्हरता आमी नवीन जाता नव्या नाशिल्ल्या वरवीं न्ही ह्या जिम्माक वचून बरें एक्सरसायज केल्ल्या वरवीं न्ही पवित्र आत्मो जेन्ना तुजे थंय येता आमी नव्या जिविताक प्रवेश जाता मुखार तर बाबानो आमी ऋणी पूण रक्तमासाचे अपेक्षेक सरी जाल्ल्या जीवनाचे ऋणी नाही आमी ह्या कुडीक ऋणी नाही आमी रक्तमासाक सरी जाल्ल्या जिविताचे ऋणी नाही ऋणकारी नाही आमी ऋणी म्हणजे आमी ग्रेटफूल म्हळ्यार ऋणी म्हळ्यार उपकार बावडीचो कोणाचो ऐका कित्याक रक्तमासा प्रमाणे जियेशा जाल्यार तुम्ही मरतेल्यात देखून परत सांगता रक्तमासाक तुम्ही मुखार दवरून जियेल्यात तुम्ही मरतेल्यात नासता जाल्यात कित्याक तुमची दिश्ट कुडीचेर तुमची चिंतापी कुडीचें तुमचें सगळें बोगापीची कुडीचें कूड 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 पूण आत्म्याची ती तान तुमच्या ते आसा आत्म्याची ती कुरपा तुम्ही जोडल्या तर कुडीक पिडा येऊं दी मोर येऊं दी कैतें जावं दी बेसान जावं दी पोर एकलो भाव ताजो पाय दाखयतलो पाय सुजला पळय हांव सगळ्यांक दाखयताय तुजो पाय पत्राक सॉरी तुजो पाय पत्का कारण जाता जाल्यार कातून उडय म्हळ्यार हांवें फादर आतां तो जड जाला कातून उडयल्यार एका पांयान कशें चलचें गी तुजी दिश्ट तुज्या कुडीचेर पूण आत्म्याचें बळ आसा जाल्यार तुजी पिडा कांयच न्ही
आज कितल्या जाणांक देवाची उतार दिवन आज ती संतोषान आसात वसूंक आसात कूट कशी मातयेक येता न्ही पादर म्हाका वसूंक आसा न्ही खंय बापाच्या घरांनी खंय वयल्या घरांनी खंय देवाच्या घरांनी खंय ससनाच्या घरांनी खंय देखील तुमच्या मध्ये एकलो भाव बसून आसा परत ताणें दिल्ली साक सांगून तुमकां ताजे इश्टान म्हणलें की हांवें थंय बंगलो बूक केला हांवें हांगा बूक केला हांगा फ्लॅट बूक केला ताका आनी म्हणलें की हांगा मागण्या कळनासतना सुद्दां भाव फ्रांसीस आसा तुमचे मध्ये ताणें म्हणलें हांवेंय बूक केला कंत हप्त्याक 2 पेटी बांदून आसा शुक्रार आनी शनिवारा 2 दीस बांदून आसा म्हणालो खंय कितले बेडरुमा हां ती हांगा न्ही संवसारान न्ही थंय स्वर्गार म्हणालो खंय पळया ह्या भावाची चिंता कितें आनी त्या भावाची चिंता कितें देखूनच आज आमी देवा भुरगीं वय जाल्यार देवा आत्मा आमकां चलयता जाल्यार आमी कशें देवाची भुरगीं जाता तस दुसऱ्या वाचपांत आमी आयकता रोमागेरां बरयल्या पत्र 8 आनी 14 रोमन्स चॅप्टर 8 and verse 14 कोण देवाची भुरगीं कशी जाता आमी देवाची भुरगीं आयका जांकां देवाचो आत्मो चलयता ती देवाची भुरगीं आयकलें गे कोणाक पवित्र आत्मो चलयता ती देवाची भुरगीं दिन उरलें पळय सोड सोडा हो कास्ताचो त्या कास्ताचो ह्या पंगडाचो त्या पंगडाचो ह्या संस्थेचो त्या संस्थेचो आमी जल्माता न्हू अशें तशें हें सगळें सोडा कोणाक पवित्र आत्मो चलयता चलोवन व्हरता ती जावन आसा देवाची भुरगीं आनी पूण आत्म्या वरवीं तुमच्या रक्तमासाच्या कोट्या करण्यांचो नाश करशात जाल्यार तुमी जियेतेल्यात देखून पवित्र आत्म्या हांवें सांगलें न्ही उजवाड येताना खाळोक धांवता मोग आयल्यार राग धांवता दया म्या काकलू जाल्यार कोणाची कितें धरून काय धांवता वय मू त्याच भाशेन कोट्याक नाश करूंक आमकां कोण जाय दुश्ट आत्म्याक नाश करीचे जाल्यार आमकां कोण जाय पवित्र आत्मो जाय त्या पवित्र आत्म्या वरवीं तुमी चड वायटाचेर जैत वरा जांकां देवाचो आत्मो चलोवन व्हरता ती देवाची भुरगीं कित्याक तुमकां मेळिल्लो आत्मो तुमच्या आदल्या गुलामपणाच्या भियाबरीत जिवनाक तुमकां वन पावयना आयकलें गी कोणा पवित्र आत्मो मेळना ती भिव करी न्ही पाल पळयले ते शिरली पळय जोडले पळय कोणा थंय पवित्र आत्मा आसा ती भिव करी न्ही भिजुड्डी न्ही धैर्यादीक ती एकसुरी न्ही एकसूर पण बघा ना निराश पण बघा ना खंयचे भे बिरांत खावचे नाकांत दोशी ना भिये नाकात देखून त्या म्हज्या कांतारान तुमकां आयकोंक मेळटा न्ही भिये नाका म्हज्या बाळा आसाय तूं म्हज्या पांयां तळ्ळा वय मू कोणा ते पवित्र आत्मा आसा ती भियेनात देखून म्हाका 22 वर्सां भे म्हणलें बिरांत म्हणलें खावचें म्हणलें म्हाका ना हांवें सांगलां कोणाय की भियेना कोणाय की बेश्टेय ना भिये नाका तर हांव कोणाय की भियेना आनी कोणाय की बेश्टेय ना कित्याक भियेना धैर्य दिवच्या आत्म्या बेमोजें धांवडाय बुजोवच्या आत्म्या कंत मोजी म्हाका इतली कन जाल्यार हांव कोणा कडेन म्हाका बुजयतली कोणी नात म्हूण कोणाक सोरी ना तुमी सोदतात न्ही गी कोणी येजे रडनाका बाये म्हणाचे नाजाल्यार कोणी दोगां तेका रडता जाल्यार रडोंक मेळया आमी समेस्त म्हणाचे पवित्र आत्मा तुमच्या थंय आयल्यार आपोस्तलांनी एक एकल्या ताका धरलें बंदेक घालें व्हेलें तांचे खाली विचार केलो सगळें केलें कोणाची बुजोवन तांणी सोदली तांचे सगळें कोण आसलो आजी तांची बुजोवन तांणी सोदली की आजे ताजे कांय तांकां बुजोवणेची उतरां मेळटा सोदली गी तांचो बुजोवनदार कोण तांचो बुजोवनदार कोण सोमी म्हजो सोडवनदार सदांच म्हजो बुजवनदार राखता आमकां हर एक दिसा दिवन ताजो आधार फाटल्या 22 वर्सां म्हाका बुजयला म्हज्या जेजून म्हाका राखला म्हज्या जेजून ताणें दिल्या मजतदारा मुखांत ताणें दिल्ल्या पवित्र आत्म्या मुखांत आनी इतलें बरें करूंक हांव सकलां भाव भयणीनो तुमकां सोड्यांक हें केदाळ जाल्लें कोणें केलें खंय कशें म्हण तुमकां जावं पुरो हें पुराय जालां कोणाच्या हाचे वरी न्ही त्या पवित्र आत्म्याच्या प्रेरणान आनी सक्तेन
आज हांव तुमकां कितें सांगूं सोदतां, म्हजी वडवीक न्ही ताजी वडवीक. कशांच्या पयल्या वाचपांत आमी आयकलें सगळ्यांचेर पवित्र आत्मो देवलो, तेन्ना सगळे भाशेचे सांगाता म्हणले वय मू सगळे भाशेचे आयकोणांक तुमी. पांपिलियांतले, सिरियांतले, जुदेयांतले, जुदेव न्हय आसले, आयले वर्स जुदेव जाल्ले, ते परतना वाचूंक वचना वय मू. भासांनी तांकां सांगत हाडलें गी ना, तांच्या जातीन तांकां सांगत हाडलें गी ना, विंगड विंगड गांवचे तांच्या गांवांत तांकां सांगत हाडलें गी ना. समजलें गी. तातूंत थोडे जुदेव आनी थोडे जुदेव न्हय आसले वय मू, अन्य जातीचे तांकां सांगत हाडलें गी. कोणान तांकां सांगत हाडलें? देवाच्या आत्म्यान, बापाच्या आत्म्यान. जांचे थंय बापाचो आत्मो कितें वाचलें तुवें? रोमाकारांतल्या पत्र 8:14 कोणाक बापाचो आत्मो सोलोवन व्हरता? जांकां देवाचो आत्मो सोलोवन व्हरता. जांकां देवाचो आत्मो सोलोवन व्हरता तीं देवाचीं भुरगीं. देखीन भावां भयणीनो, हांवें आनी तुवें आमी जायचे कोणाचीं भुरगीं? सोमेस मोनेस तुझी भुरगीं, तुझ्या सारक्या सुरपायेची. आयकोण आहे आमी कोणाची भुरगीं? देवाची भुरगीं, देवाचें घराणें आनी भगी कुटाम म्हणली आसा शिकोवन आयका आनी जाया देवाची भुरगीं. आतां आमचो संतोश हो वाडटलो सडटलो आनी सगळ्या संवसाराक तो पावतलो. आमी इतलीं जाणांनी सगळ्या संवसाराक आमी क्रिस्त सगळें एकवटून आमी क्रिस्ताचे जातले हांव आनी क्रिस्तान दिल्ल्या मजदारा मुखांतर पाराक्लेता मुखांतर आमी वचून पावतले हांव आमच्या सर्गीच्या घराक, ससनाच्या जिविताक, बापाच्या त्या राजाक. हें भाग तुका आनी म्हाका हाड दिता आनी त्या घराक वन पावयता आनी कोणी न्ही. जेजून बसयलेलो तस पवित्र आत्मो सतस आत्मो आज भक्तीपणान भावार्थान देवाचो सत मानून देवाचो म्हणजे जेजूचो व्हरतो मोग करून आमी तो आपणावंक सोदया आनी आपणायल्या उपरांत तो सदां काळ तुजे सगळें रावतलो. संवसार ताका पळोवचो तुमी ताका पळयतल्यात. कित्याक? संवसार ताका वळखना, तुमी ताका वळखतल्यात. कित्याक ताका वळखतल्यात? सदां काळ तो तुमचे सगळें रावतलो. हें समतीन दवरया, सकट उबे रावया आनी हें कंतार आमी करया. म्हजे थंय जिये पवित्र आत्म्या, सदां काळ जिये देवाच्या आत्म्या, म्हजे थंय जिये. देवाचें उतर आमी आयकलें. आतां तसो पवित्र आत्मा आमच्या थंय हर एकल्या थंय येवं दी. भावार्थान आमी मागया. हे पवित्र आत्म्या आयच्या दिसा आमी वय पेंतेकोस्त परबेच्या दिसा कशें त्या दिसा तुजेशी सांगता मेळिल्ले त्याच प्रमाणे तुज्या नांवान हांगासर आमी सांगता मेळ्ळ्या आमच्या थंय हर एकल्या थंय येवन बिडार कर. आमच्या काळजान मनान कुणी दत्म्यान येवन बिडार कर म्हणून हें कंतार आमी करया. म्हजे थंय जिये पवित्र आत्म्या, सदां काळ जिये देवाच्या आत्म्या, म्हजे थंय जिये.
मुझे कलते कर जीवित मुझे बोले कर काळीज मुझे कलते कर जीवित मुझे बोले कर काळीज मुझे कलते कर जीवित मुझे बोले कर मुझे तेंजी पवित्र आज्ञा मुझे तंजिए पवित्र आज्ञा सदा काळजीये देवाच्या आज्ञा सदा काळजीये देवाच्या आज्ञा मुझे तेंजिये मुझे तेंजिये मुझे तंजिए मुझे तंजिए डोळ्यांक मुझ्या दिश्ट दे जिबेक मुझ्या लगाम दे डोळ्या मुझ्या दिश्ट दे जीवेक मुझ्या लगाम दे डोळ्यांक मुझ्या दिश्ट दे जिबेक मुझ्या लगाम दे डोळ्या मुझ्या दिश्ट दे जीवेक मुझ्या लगाम दे कानात मुझ्या उतरांक घाल मौनात मुझ्या जणवाय घाल कानात मुझ्या उतरांक घाल मौनात मुझ्या सणवाय घाल कानात मुझ्या उतरांक घाल मौनात मुझ्या जणवाय घाल कानात मुझ्या उतरांक घाल मौनात मुझ्या सणवाय घाल मुझे तेंजी पवित्र आज्ञा मुझे तंजिए पवित्र आज्ञा सदा काळजीये देवाच्या आज्ञा सदा काळजीये देवाच्या आज्ञा मुझे तेंजिये मुझे तेंजिये मुझे तंजिए मुझे तंजिए हातांक मुझ्या बोळ दे कामांक मुझ्या फळ दे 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 पायांक मुझ्या सांभाळवळ जिनी मुझी सुपळ कर पायांक मुझ्या सांभाळवळ जिणी मुझी सुफळ कर पायांक मुझ्या सांभाळवळ जिनी मुझी सुपळ कर पायांक मुझ्या सांभाळवळ जिणी मुझी सुफळ कर मुझे तेंजिये पवित्र आज्ञा मुझे तंजिए पवित्र आज्ञा सदा काळजीये देवाच्या आज्ञा सदा काळजीये देवाच्या आज्ञा मुझे तेंजिये मुझे तेंजिये मुझे तंजिए मुझे तंजिए मुझे तेंजिये मुझे तेंजिये मुझे तंजिए
सो तो बापा स्वीकार तो करे बापा आणि को घेऊन आम्ही आयल्या बापा ओपून दिताव त्यो तुका भक्ती पोना सो तो बापा स्वीकार तो करे बापा सर्गींच्या बोमोगळ्या बापा तुझ्या पुतान आमकां तुजो खरो मोग कितें म्हण दाखयला आनी खऱ्यांनी देवाची वळख दिवन तुजे सवय आमकां एकवट आयला तरी वो एकवट सांबाळून व्हरूंक तुवें बसयलेलो तो पवित्र आत्मा आमच्या जण एकल्याच्या काळजां दिवन बिडार करूं आनी त्या पवित्र आत्म्या वरवीं सताच्या नितीच्या आनी उजवाडाच्या वाटेन चलोवंक तूं आमकां शिकय हे मागणी आमी करता तुज्या पुता जेजूचे नांवी सर्वेस्पो तुमचे सवे आसो तुमचे सवय आसो आमची काळजां उबारुया आमी ती सर्वेस्परातय उभारता सर्वेस्पोळाक आमच्या देवाक दिन वासुया वयशामी करूंक फावो सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदवेदार आनी सासनाच्या देवा सर्व काळी आनी सर्व थंय जेजू क्रिस्ताच्या मोगाच्या पुता वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो वो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्या आसो त्या तुज्या अनंत शब्दा वरवीं तुवें सगळें रचलाय पथकांतले आमकां सोडोवच्या आमचो तारो करून तुवें ताका पटयलोय पवित्र आत्म्यार हांव खामच्या उदरान ताणें कूट घेतल्यान तो मनीस जालो आमचे खातीर कुस्तार आपले हात विसरून ताणें कश्ट मरान सोंसलें मरणाचें जैत व्हरून पुन्हा जिवंतपण ताणें उगडापें केलें अशें ताणें तुजी खुशी पडली आनी पयत परस तुका जोडून घेतली देखून देव तूं तांचे समेत भक्तां सांगाती तुजे महिमेचें कीर्तन एकाच ताळ्यान आमी गायता पवित्र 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 दरबाराचो सर्वेस्पो तूं स्वर्ग आनी संसार भरला तुज्या वैभवान सर्गी तुका जय सर्गी तुका जय सर्गी तुका जय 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 सर्गी तुका जय सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जय सर्गी तुका जय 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 सर्गी तुका जय बापा खरंच तूं पवित्र तूंच सगळ्या पवित्रपणाची जर तुज्या त्या पवित्र आत्म्या धाडून इंदेनी पवित्र कर म्हणून आमी मागता जावन दी ती आमकां आमच्या स्वामी जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशीन कश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें ओ तुमी समेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत ती समर्पणची तेच परी जवान जात आसतना काल्स घेतले तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस्त घेयात आनी आंतले पियेयात ही म्हज्या रक्ताची कास नव्यान ससणी कराराचें रगत पातकाच्या मोक्षाच्या मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत ते वारोवतलें हें तुमी म्हज्या उडासाक करात भावार्थ तसं घट परगटुया जेजू जीवन जारा जेजू नव्या बापा जेजूच्या मरणा संताच्या पुन्हा जिवंतपणास आमी भक्तीपणी उडास करता ओ जिवीत सोंड ही सडवणची कास तुका आमी समर्पिता तुजे मुखार येवंक तुजी सेवा करूंक तुवें आमकां फावो केलाय देखून आमी तुका दिन वाचता जेजूची कुड्यान रगसवतेल्या आम्हा समेस्तांक पवित्र आत्म्यावर एकठांय कर म्हणून आमी नम्रतान मागता सरस्पर अख्खे प्रितमेचे विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेसो म्हणजे देव परजेस तुजे पुता जेजू क्रिस्ता सवे एकवटलेल्या क्रिस्ताची जावन पवित्र आत्म्याच्या एकवटान जेतेला सर आमच्या भाव भयण्या सवे आमचो एकवट घट कर तीर कर त्या सदैवीक प्रिती मोगांत
आमी सदांच जियेशें आनी वाडाशें कर. पुनर्जीवनपणाचो भरोसो धरून कोण मेल्यांत त्या सर आमच्या भाव भयणीची तूं काकलूत कर. तांकां तुज्या इश्टा खातीर मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परस जळेत मुखामळ पळोवंक तूं फावो कर. आम्हा समेस्तांची दया कर म्हण आमी मागता. हांव कुंवार मरे देवाची म्हाज्या संगाती मागीर धन्यता आनी सर काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखान तूं आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावंक तूं आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सरपद वेदाळ बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमच्या सोडून जेजू क्रिस्ताच्या आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें तें प्रार्थनात आमी एकूटाम जावन देवाचें भुरगीं जावन सांगात आमी म्हणया. आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज समकाय येवं, तुजी कुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्या बक्षिता तशेंच तूं आमची पातकां मुगोस आनी आमकां तुताळ्ळें पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतलें तूं आमकां न्ही. सरस्परासर वायटांतले विघ्नांतले अनवरांतले अवघडांतले सैतांच्या पासांतले दुस्माच्या हातांतले सर्ताच्या काळोखांतले पितेसपणांतले माटमंत्राच्या सक्त्यांतले मात्रेने वडण्यांतले ताळण्यांतले पातकांतले आशयांतले आनी संवसारी गुलामपणांतले सदांच तूं आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस काय दादोस काय संपूर्ण काय तशेंच ससनी काय कुशाल काय तूं आमकां दी. सगळींचें भाग आनी आमच्या सुंदर जेजू क्रिस्ताचें येणें बरोबर वर्षां नत्रेकतल्यांक आमकां तुज्या उदारका कुलतीन सर पातकांतले तूं सुटय आनी सर आकांतांतले सदांच तूं आमकां वाटाय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना. सुमे जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मता म्हळ्यार तुमकां शांती दवरता. म्हजी शांती हांव तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पळय सभेच्या भावार्थाचेर हांगा जमा जाल्ल्या देवाच्या भुरग्यांच्या भावार्थाचेर तुजी दिश्ट घाल. तुजे कुशा प्रमाणे जे कितें तुवें बसलाय ती शांती आनी समाधान तूं आमकां दी आनी सदांच त्या एकवटान तूं आमकां सांबाळ. तुजी येताय रज वर्सल येताय ससनाच्या ससनाक जिवंत जेजूची शांती समाधान सदांच तुमचे सुवें आसो. तुमचे सुवें आसो. एकामेका शांती दियात. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटले आमची काकलूत कर. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटले आमची काकलूत कर. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. सुमे जेजू क्रिस्ता तुजी कुड्यान रगत आमी सेवंक वता ती आमच्या झट्ट्यांनी केस ताडीन जावं पूण तुज्या काकुलतेन आमच्या आत्म्यांक तशेंच कुडींक भल्याकीन वखद जावं. पळय जेजू देवाची ती शेळी संवसाराची आनी आम्हा सर्वांचे पाप काडटा ती ताजो आमी खरेंच मोग करता. ताजे उतार आमी सत मानून ते पाळटा. जे कितें ताणें बसलां तो पवित्र आत्मा मजतदार आमकां तो दिता. मात्र न्ही सदांच ताजे एकवटान आमी जिवंक शकता. ह्या जेवणाक आमी पाती येवन सत मानून आयलेली निजायकी सुभागी. सुम्या तुमचे भितर म्हाका पावना पूण तुज्या काळांत म्हाका मेळटली. क्रिस्ताची कुडन रगत आमकां आमच्या ससण्याच्या जिविताक सांबाळूं. आमेन. आत्म्या देवाच्या आत्म्या बापाच्या आत्म्या सर्गीच्या देवोनुये. आत्म्या देवाच्या आत्म्या बापाच्या आत्म्या सर्गीच्या देवोनुये. प्रार्थुया. भोवमोगळा बापा हो एक वर तुज्या पवित्र आत्म्या वरवीं आनी तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताच्या नांवान आमी जोडला तो सदां कालबाळू मात्र न्ही आमचो मोग वाडो आमचो एकवट आनी घट जावं आनी हेरांक की तुका वळखनांतल्यान तुजे सशी येवंक आमच्या जिविता मुखांतर आमी उजवाड जावन जिवंक तूं आमकां फावो कर. हे मागणी आमी करता त्याच तुज्या पुता जेजूचे नांवें. सर्वेस्पद तुमचे सव्वे आसो. सर्पद वेदा देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर सर्वांचेर तुमच्या कुटुंबांत असल्या हर एकल्याचेर आपलो आशीर्वाद घालो. वचून यात क्रिस्ताच्या शांती समाधानान तुमकां धाडटा. देवाची